वर्षाची इंटेलेक्च्युअल लेवल वेगळी वेगळी असतात. सगळ्या वर्षा एकच असा म्हणजे माझ्या बाबतीत तर आयजमेर केन्ना जावंक ना. तर त्याच्याप्रमाणे तुका तुझे शिकोवप बदलचे पडटा. दुसरे कितें आसता, हांव सद्या कितें तरी वाचता कितें तरी करता, त्याची एक्सपिरियन्स किंवा त्याची उदाहरणां त्या वर्साचे शिकोवपाक येता. आता गेल्या वर्सा हांव कितें शिकयलें तें म्हाकाय खबर ना न्ही तें उदाहरण दितना, पण मदीं कितें हांव वाचलें केलें त्याचें उदाहरण ह्या फावटी येतलें म्हाजें. आणि म्हणून शिक्षक जो आसा त्यांनी वाचन करप हे खूप महत्वाचें. आणि वाचनापेक्षा हांव म्हणटा त्यांनी मनन आणि चिंतन करप. म्हणजे हांव वाचता पण वाचलें तातूंत बरोबर कितें चूक कितें कितें आसा कितें घेवपाचें कितें उडोवपाचें, तर हांव म्हाज्या विद्यार्थ्याक कितें बरोबर आणि हें जो सांगता हो जो म्हणजे आमी अशें म्हणटा की निरक्षर विवेक जाका म्हणटा तो करपाक म्हाजो भुरगो तयार जावपाक जाय. इतलें जर हांव शिकयता आणि खरें अनेक फावटी शिक्षण हे वर्गापेक्षा वर्गाच्या भायर चड जाता. थंय तूं भुरग्यां वांगडा आसता आनी शिक्षक जो आसा म्हाका जर विचारचे शिक्षकाचो सगळ्यात व्हडलो गूण तेच्या कडेन खंयचो आसपाक जाय जाल्यार तेचे चारित्र.